सर खंय तरी एक व्हिडिओ व्हायरल जाता की कळंगूट पंचायत खोबरावाडा हांगासर सँड ड्यून डिस्ट्रॉय करता म्हणून. सो एक्झॅक्ट इशू कितें तो? ती लोक बेश्टोच जे कोण उलयल्या न्हू तेजेर हांव पयलो निश्चय मारता. विदावट एनी नॉलेज तेणे पंचायतीचें नांव घालता. आतां तो सेक्रेटरीन सांगलें ही ते पंचायत करता म्हणून. सो दॅट्स द गॉस्पल ट्रूथ. आनी हे मनीस उलयता ते कलंगूट पंचायतीचेर उलयता कलंगूट सरपंच करता म्हणून, वीच इज कंप्लिटली फॉल्स. इन द इयर ताका सांगूंक सोदता हांव की in the year 2021 there was a so moto case against the panchayat, and in the panchayat when we came back action in 2022 or 23, there I was a person who have filed a compliance report to the high court saying that the beach vegetation जाल्ले म्हणून आमी इन्स्पेक्शन केल्ले तेंच्या बरोबर. आयज कितें हे तरी आहा कितें की तांकां जोझफाचे नसाय जालेली आसा. बेश्टेच कितेंय काडटा उलयता. कितेंय काडलें सरपंचाचेर घातलें, कितेंय काडलें कलंगूट पंचायतीचेर घातलें. उतरां चॅक करात पयलें रिकॉर्ड्स आनी मागीर तुमी उलयात. कितें उलोवंक जाय न्हू. इफ आय एम रॉंग, येस, ग्रिल मी, नो प्रॉब्लम, बट विदावट माय दिस्टींग हांव तरी सारकें करता न्हू तर तूं पंचायतीन यो विचार आमकां बाबा हें कितें चलता. कलंगूट पंचायत करता वो कोण करता. आतां जर तो बिल्डर करता जाल्यार आमी कितें आमकां कितें प्रॉब्लम आहा. आमीन कितें केलें इमिजिएटली इन गोवाचेर ते येयले. म्हाका दोग जाणांनी फोन मारलो अरे बाबा तिजो ते सँड ड्यून घालता म्हणून. इमिजिएटली ऑन द सेम डे, दॅट इज ऑन सॅटर्डे, आय इमिजिएटली इशूड अ लेटर टू द पुलीस इन्स्पेक्टर saying that it is brought to my notice and also observed on live feed of in Goa 24/7 news channel that there are two JCB destroying the sand dunes in survey number 208/1C at Khobravada, Kalangut by taking advantage of weekend. Photo enclosed. आमकां फोटोय धाडले तेणी. Therefore, I kindly request you to take necessary action against the two JCB for destroying the sand dunes. I enclose here the form 114 and survey plan. आतां इतलें आमी काम कित्याक करूंक जाल्लें. आमी तरी करता जाल्यार आमकां आमचेरच कंप्लेन करपाचें. जर तर तुमी नको ना तुमी बेश्टे उलयनाका. And for your kind information, there is another road going on over there, which is outside 200 meters. Outside 200 meters, which is shown as in the approved plan of CRZ. 8 meters road दाखयलेलो आसा. सो हेजेर तिणें हांगासून येवंक ना. ती भायल्या भायर तो आनेकलो कोण आनेकलो म्हणजे आमच्या गांवचो न्हू तो कितें उलयतालो. आय वॉन्ट टू टेल हिम बाबा तुजो गांव तूं सांबाळ. म्हाजो गांव हांव जाणा कसो सांबाळूंक जाय तो. आय एम नॉट एगेन्स्ट माय विलेज. आय एम फायटींग फॉर माय विलेज. आयज तरी कितें अन्याय जाता जाल्यार हांव फुडें वयता झगडपाक. पूण प्रॉब्लम कितें जाता हाफ नॉलेज इज व्हेरी डेंजरस एंड दॅट इज वॉट दॅट पर्सन्स दॅट talk was there on the news channel, which is completely wrong, misguiding the general public. And I feel that he has to apologize to Kalangut Panchayat for no fault of ours. नाजाल्यार आमी इतले हे एक्सरसाइज करचे नासले. I have all the documents over here. You can show it to the general public that when I have given them what time, even the 14:55 immediately I letter पुलिसेक तिथं इनवर्ट केली आणि इमिजिएटली आम्ही येयले. नाव टू अटॅच दॅट JCB इज इट इज द पुलिस ॲक्शन. वी कांट डू इट एनी ॲक्शन. बट टुडे see after that this will be placed before the panchayat body and we will have to issue a show cause notice. Why action should not be taken against you for destroying the sand dunes. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.